कीर्तन 116 वाक्य 5 इंग्लिशान कोणी असल्यार वाचशीत. इंग्लिश कीर्तन 116 वाक्य 5. सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकुळदार. सर्वेस्पर सद्या बळ्यांक राखता. हांव निरादरी आसलो ताणे म्हाका निवारलो. The Lord is gracious and righteous. Our God is full of compassion. The Lord protects the unwary. When I was brought low, He saved me. देव किती म्हणता? देव कोण जावन आसा? आमचो दयाळ आणि नीतिवंत. God is God of compassion. देव आमचो दयाळ जावन आसा. देव आमचो नीतिवंत जावन आसा. देव आमचो काकुळदार जावन आसा. म्हळ्यार तो आमची काकुळट करता. आमकां तो दया दाखयता. आमी सूख केल्यार कितें करता? आमची तो सूख पळयना, आमकां तो आदार दिता. देखून तो म्हणटा हांव म्हाका तो आदार जाला. हांव निरादरी आसलो ताणे म्हाका निवारलो. केदार आमकां देव गरज म्हण बघताना कोण आमकां निवारता? देव आमकां निवारता. कीर्तन 118 Psalm 118 अंत थंयसर देवाचे वाक्य सांगता 8वें वाक्यांत मनशाचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार आमी बरें म्हणटा. म्हळ्यार देव आमचो काकुळदार जावन आसा. त्या खातीर आमचे सगळो भरवसो आमी मनशा वयर दवरचे न्हय. सबारपट आमी कितें करता? खंयच्या मनशांतल्यान आमकां आदार मेळटा म्हण आमी राखता. मनीस केदार म्हणसर आमकां आदार दिता. जर तर तुजे सांगाता मनशाक फायदो आसा जाल्यार मात्र तो तुका आदार दिता. तो तुज्या फाटल्यान येता. तुजे कडेन पयशे आसत जाल्यार या तुजे कडेन खरी ताका गरज आसत जाल्यार तुका ताची गरज तुजे तावन ती निवारता जाल्यार मात्र मनीस तुज्या फाटल्यान येता. मोगाच्यान केदाळा तुज्या हातांत कांय आसना. केदाळा तुजे कडेन पयशे नात. केदाळा तुजे कडेन भलायकी ना. इवन आमच्या कंपनीत आमी काम करतना जर तर तुमची भलायकी बरी ना जाल्यार कंपनी दवरिना. कित्याक तुमी काम करतना तुमकां तुमी नासतना काम जाता. कंपनी म्हणटा तुवें रजा करूंक नजो. तुवें हेजेत तूं ना जाल्यार आमची कंपनी चलना. केदार म्हणसर म्हणटा तुजे कडेन हेल्थ आसतना मात्र तुका करूंक जाता जाल्यार तुजे कडेन बळ आसतना मात्र कंपनी तुका आपयता. मोगाच्यान पूण केदार तुजे कडेन बळ आसना. केदार तुजे कडेन पयशे आसना. केदार कोण आदार आमकां? देव मात्र आमकां आदार. मोगाच्यान त्या खातीर देवाचें उतर सांगता देव आमकां एक दयाळ आनी काकुळदार जावन आसा. तो नीतिवंत जावन आसा. देखून आमी पयशे आसतना कितें करता? खरी एकलो आमी पार्टी करूंक धांवता. हांगासर आतां आमी कितलो लोक पळयता. हांगासर कितलोगी लोक येवन गेलो बेसांव पळोवन गेलो पूण मागीर मात्र तांकां देवा कडेन दिवंक टायम आसना. काम जावचे म्हणसर केदार आमचे कांय आसना. तेदोळ कोण जाय आमकां? देव मात्र आमच्या कश्टांत पडटा. मोगाच्यान जर तर आमचे कडेन इल्ले पयशे आसतना आमचे कडेन पार्टी करूंक लोक आसा. आमच्या सांगाता खावंक जेवंक खरी एकलो आसता. कित्याक हांव हे सांगता? हांवें आमच्या जिणेंत आमी सबार लोक आमचे सांगाता आयले. मोगाच्यान एक भाऊ आसलो. ताका ताच्या घरच्यांनी कित्याक ताका काम मेळोंक घेतलें. ताचे कडेन रीण आसलें मस्त. त्या वेळार ताका रावूंक एक गांवाक येतना एक दीस घरा येवन ताका घरा खाण येवन येतलें. मोगाच्यान आमगेर घरा येवन रावून ताच्या उपरांत वचून रेतीर करून तो फाटीं दुबयत फाटीं गेला. पूण केदाळा ताचें काम जालें. ताच्या उपरांत ताका देवाचोय उडास ना आमचोय उडास ना. मोगाच्यान देखून मनीस कितें करता? कश्ट येतना ताका ताची कोणी आसनात. केदाळा खाली देव मात्र आसता. या कोण मग्नाचे मनीस असतात. पूण आमी कोणायकी सूख सांगना. आमकां कश्टांत देवाचो उडास करून येते तांकां खंडीत जावन कितें करता? आमी आदार दिता. कित्याक म्हळ्यार तें आमचें काम. आमी देवा खातीर करूंक आसा. कित्याक सर्गाक वतना कितें जाता? देव आमकां हर एकाक प्रतिफळ दिता. मोगाच्यान पूण कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार आमी संवसारांत आसतना कश्ट येतना आमकां कोणे राखचे? खाली देवान मात्र. जावं दी कोणी ब्रदर्स सिस्टर्स कोणी जावं दी ते तांकां कोण यूज करता? देव तांकां तांचे द्वारे
आदार दिवचे बरी करता मोगाच्यान देखून आमी जियेताना संवसारांत कोणा खातीर जियेचे देवा खातीर मात्र आमी जियेचे मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितें जाता मुखार येवच्या कश्टांतले आमकां देव निवडटा मोगाच्यान देखून आज आमी मातेवाच्या 8व्या अध्यायांत थंयसर आमी पळयल्यार थंयसर आमकां करेक्ट कळटा थंयसर देव कोण जावन आसा म्हूण आमकां कळटा मोगाच्यान थंयसर 8व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर अशें सुरू जाता दोंगरार तावन जेजू सकला देंवन थंस व्हड लोक समेत ताच्या फाटल्यान गेले थंय तवळ एक कोटकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपले हात विस्तरवन ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मन आसा नितळ जा तक्षणच ताचे कोड नितळ जाले म्हणटा देवाचें उतर मुखार हांगासर ताच्या पयले देवाचें उतर कितें सांगता दोंगरार तावन जेजू सकला देवान येतलो म्हळ्यार आमी पळयता मातेवाच्या 5व्या अध्यायांत 6व्या अध्यायांत 7व्या अध्यायांत थंयसर 4थ्या अध्यायांत मातेवाच्या कितें करता थंयसर जेजू पवित्र स्नान करून गेल्या उपरांत जेजूक देवसार ताळंक सुरू करता थंयसर तो 40 दीस उपास आसता ताच्या उपरांत तो कितें करता ताची परगटचिनी सेवा सुरू करता मोगाच्यान ते आमी पळयता केदाळा मातेवाच्या 5व्या 6व्या 7व्या अध्यायांत थंयसर देवाचें उतर सांगता 5व्या अध्याय कोत्ता की कोणा म्हणे 5व्या अध्याय कितें उलयता दोंगरा वयलो प्रसंग वय बी एटिट्यूड्स हे आमकां बाय हर्ट आसाचे थंयसर देव कितें जेजू थंय थांब सुरू करता कितें सुरू करता लोकांक जेजू आमी कशें जियेचे गरजाक आमी कशें वचचे दुबळी म्हळ्यार कोणाक देवाची दया मेळटा कोण देवाची भुरगीं कोणाक देवाक तावन शांती समाधान मेळचे जाल्यार आमी कितें करचें आमी दान धर्म कितें करचें आमी हेरांची जट्टी करूंक नजो आमी कशें हेरां कडेन राग दवरूंक नजो हें सगळें आमकां शिकयता खंय मातेवाच्या 5व्या 6व्या 7व्या अध्यायांत देव कितें जेजू कितें करता दोंगरार सोडून लोकांक सगळें शिकयता मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार जुदेव लोकांक मैजेच्या काळार कशें आसलें थंयसर एक कायदो नासलो वय आयकलां तुमी एक तुवें जर तर एक फातर केल्यार कितें करतले दादा थंयसर फातर उडोवन जेवशी मारतले मोगाच्यान जर तर एकल्यान एक दोळो काडल्यार ताणें आनेकल्यास वचून दोळो काडी येता म्हणून तशें थंयसर आसले दोळ्याक दोळो दांतांक दांत म्हणून तशें फारीकपणा बरी थंयसर पोरण्या सल्ल्यांत आसले मैजेच्या काळार कित्याक म्हळ्यार तेन्ना जेजू नातलो जेजूची कृपा नातली आतां जेजू कितें शिकयता जेजूच आयला जेजू आमकां सोडोवंक आयला देखून जेजू हांगासर 8व्या 5व्या 6व्या 7व्या अध्यायांत जेजू सगळ्या देवाच्या राजा खातीर आमी कशें जियेचे थंयसर शिकोवन कितें करता दोंगरार तावन देवून येता खंय म्हळ्यार येतोळ मातशें 3 चॅप्टरांत जेजू म्हळ्यार देव कोण देव कितलो कंपॅशनेट कितलो दयाळ कितलो नितीवंत कितली काकुळट करता म्हणून ताणें कितें केलें लोकांक थंयसर शिकयलें मात्र आतां हांगासर 8व्या अध्यायांत येताना थंयसर जेजू कितें करता ताचो अधिकार कितें म्हळ्यार देव कोण ताका कितलो अधिकार आसा म्हणून हांगा तावन तो कितें करता प्रॅक्टिकल करूंक येता मोगाच्यान येतानाच देव दोंगरा वयलो देवून येतानाच कोण मेळटा पयलोच मेळटा एक कोटकार खंय कोटकार म्हळ्यार कोटकार कोत्ता कळीत आसा तुमकां लेप्रोसी आसले कशें आसतात तांकां बोटां आसनात पांय आसनात पांयाची बोटां आसना तांचे लागीं सारकें फ्लॅश आसना वय कुडींत मांस आसना तें सगळें कुसोन आसता आनी पोरण्या सल्ल्यांत कोटकार म्हळ्यार तुमी गोवाच्या कोंकणीन कितें म्हणटात कोटकारकी लेप्रोसी कोड पडलो वय ताका कोड पडलो कोटकार म्हणटा तो वर्ड देखून थंयसर कितें जाता त्या मनशाक त्या वेळाच्या काळार म्हळ्यार मैजेच्या काळार जेजूच्या काळार जेजू क्रुसार मरच्या पयलें थंय मैजेच्या नियमा प्रकार कोटकारांनी शहरा भायर वचून जिवंक आसलें म्हळ्यार कोटकार म्हळ्यार एक व्हडलो पातकी ताणें
तो शिराप पडलो ताणे लोकांमध्ये जिवंक ना आनी ती कोडाची पिडा कितें जाता दुसऱ्यांकी येता म्हणून ताका कितें केलें ताणे ताका शहराच्या भायर वचून ताणे रावचे आसले तांकां शहरा भितर येवंक नासले मोगाचे न्हू पूण हांगासर आमी पळयता जेजू कित्याक आयलो आमकां जेजू कित्याक आयल्या संवसाराक आमकां पातकांतले सोडोवचे खातीर वय मू पाताकी कितें जावन आसा एका तराचे खोड जावन आसले मनशाक म्हळ्यार कशें त्या मनशाक त्या शहरांतल्यान भायर गेल्ले बरे पाताक आमकां कोणातान भायर गेले देवातान आमकां भायर गेल्ले मोगाचे न्हू देखून जेजू कित्याक आयलो आमकां पातकांतले सोडोवंक आयलो देखून थंयसर आतां जेजूक डायरेक्ट दाखोवंक जायना वय मू कोणाय की कळना जेजू कितें करता हो खोटकार येता आसतना ह्या खोटकार कितें म्हणटा खोटकार आमी चिंतेजे खोटकारांनी येवंक ना कित्याक म्हळ्यार थंयसर खोटकार एका मनशाक कोड लागला म्हणून कळ्ळा तक्षण ताका थंयसर देवाचें उतर सांगता आमी लेविटिकसांत लेवीत घरांक बरयला तिसऱ्या 12व्या 11व्या अध्यायांत वाचल्यार थंयसर आमकां कळटा 12 आनी 13व्या अध्यायांत थंयसर सारकें बरयलां मोगाचें न्हू त्या कोड आसा म्हणल्या तक्षण ताका याजका शिक्षेन हाडूंक आसा याजकाडे दाखयतना याजकान परीक्षा करतना ताका कोड आसा जाल्यार कितें करता पयलें 7 ते 14 दीस आमी पॅन्डेमीक टायमार आमकां कोणाक जर तर तुमकां तेन्ना पॅन्डेमीक टायमार कोरोना आयिल्लें जाल्यार कितें करतले क्वॉरंटायन आसलें वय मू 14 दीस घरा भितरच रावंक आसलें तशें आमकांय त्या टायमार कितें करतले याजक 14 दीस तांकां क्वॉरंटायन करून दवरतले उपरांत परतून चॅक करतना जर तर ती आनीक चड जाला जाल्यार त्या मनशान कितें करूंक आसा केस उगोवंक ना म्हणटा देवाचें उतर आनी पिंडले वस्तूर घालन हांव पातकी हांव अशुद्ध करून ताणें गांवाचें खंय आसलें आनी शहरा भायर वचून रावचें आसलें म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाची ताका कोणी याद आसले समाज ताणें देवळाच्या टेंपला भितर म्हळ्यार मंदिरा भितर ताणें येवंक नासलें वर्शीप करूंक तशें ताणें ते शहरा भायर वचून रावचें आसलें खंय ताका आमी चिंत्या जर तर आमकां ती एक पिडात आमकां क्वॉरंटायन करतना कळीत आसा वय मू आमकां कितले बेजार जाताले रूमा भितर आमकां तशें जावना म्हाका गत्तना हांगा कोण मनी क्वॉरंटायनाच्या भितर आसली म्हणून या जर तर कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें आयकलां कितल्या जाणांनी सांगलें आसा ते 14 दीस भितर बसूंक आसा भुरग्यांक पळोवंक ना आवय बापूय कोणायकी पळोवंक ना कुटुंबाच्या सांद्यावटी येवंक जावना कानी बागला भायर दवरतले थंय हल येमकोंड कोणायकी येवं नजो म्हणून आमी तोंडार सांगलें आयकलां मोगाचें न्हू तर ह्या लेप्रोसी कोड लागल्यांक त्या शहरा भितर घालतना कशें जायत आपणाच्या बायले भुरग्यांक वचून कितें करेचें ताणें वचूंक आसा तांकां कोणी थंयसर ट्रिटमेंट करिनात मोगाचें न्हू मे बी थंयसर तांणी मरोंकी आसूंक पुरो देखून त्या दुखीन त्या बेजारेन जर तर कुटुंबाची सांदे आसत जाल्यार तांकां कशें भोगता आनी त्या वेळार कितें जाता हांगासर जेजूचें उतर सांगता जेजू दोंगरांतावन देंवून येतालो खंय देवाचें उतर सांगताने कीर्तन 121 कितें कॅन यू रीड 121 कीर्तन 121 सांगता म्हजे दोळे पर्वताचेर उखलून पळयता खंयच जावन येता म्हजो आदार वय मू हांगासर I lift up my eyes to the hills, where will my help come from? I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Where does म्हजो आदार कोणातान येता हो सर्ग आनी संसार रचल्या देवातावन येता म्हूण कोण सांगता कीर्तनगार सांगता मोगाचें न्हू तर ह्या खोडकारान कितें केलें जेजू खंय गेलो दोंगरार शिकयतालो खंय मे बी ताणें देवाचें उतर वाचलें कोन्ना या ताणें दोंगरार ताका जेजू दिसलो कोन्ना कळीत ना आमकां पूण ताणें येवंक ना मोगाचें न्हू कित्याक ताणें आयल्यार कितें करता लोकांक जर तर कळीत जाल्यार कितें करता ताका फत्रावन दिवशी मारतात मोगाचें पूण केदळा आमी देवाचो मोग करता केदळा
आमकां देव जाय म्हणून आमी काळजांत आमी लाल्यो नासता मोगाच्यान तेन्ना देव कितें करता आमकां वाट करता मोगाच्यान देखून केदार तो जेजू दोंगरार तो देंवोन येतना खंय पयलीं कोण मेळ्ळो कोडकार मेळ्ळो खंय देवाक जेजूक ते पयले थंयसर पयले मिरेकल आमकां दिसता मातेवाच्या वांजेलांत आनी तो कोडकार जेजू कितें म्हणटा जेजू म्हाका गूण कर कशें म्हणटा तुका मौन असल्यार मात्र गूण करूंक सांगता कित्याक म्हळ्यार ताका ह्या जागान भायर गेले आतां तो चिंता जेजूक कित्याक जेजू येता त्याच टायमार आसा जेजूनी तो कायदो पाळल्यार कितें जाता ताणें गूण करूंक जायना देखून तो कोडकार जेजूक म्हणटा जेजू तुका मौन असल्यार म्हाका शुद्ध कर पूण जेजूक कित्याक म्हळ्यार जेजू शिकोवन दिवन आसतना लोक 11 आमी वाचता मातेवाच्या 17 अध्यायांत आमी निमाणे वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता लोक जेजून सांगलें आयकून म्हणटले खंय हो खंयचो तराचो मनीस जायत हो एक अधिकार आसल्या मनशा बरी उलयता हो शस्त्रां बरी उलयना शस्त्र कितें करतले कितें तांणी वाचलें बायबलान कितलें इन्फॉर्मेशन मात्र ते सांगतले आतां आमी दुसऱ्याक आमी पळयल्यार सबार जाण आमी पळयता बायबला विशयांत कितें करतात आमी डिबेट करतात पळय मग आमी थोडे फावटी आमी पळयता तो एकलो जाकीर नायक म्हणून आसा तो सगळो बायबल ताका कळीत आसा मोगाचें न्हू तो सगळें बायबल वाचून कितें करता क्रिस्तांवां कडेन तो डिबेट करता क्वेश्चन सवाल करता पूण ताचें थंय कितें ना पवित्र आत्म्याची सखत ना मोगाचें ना तो कितें करता आमी स्कुलांत कशें बायबल वाचता न्हय तशें तो वाचून सगळें वाचून पूण ताका तातूंत रेवलेशन म्हळ्यार ताका गोत्तुना उगडापणाची सखत कितें म्हण ताका गोत्तुना मोगाचें आमचो देव कोण जावन आसा तो ताका हर एक तो आमचो जेजूत कितें जावन आसा बायबल जावन आसा आमचो जेजूत देवाचें उतर वय देखून शास्त्रांनी शिकयतना तांकां कांयच बगनातलें तांकां अधिकार म्हळ्यार बगनातलें मोगाचें देखून हांगासर ते कितें म्हणटा वो शास्त्रां बरें शिकयना वो अधिकार आसल्या मनशां बरें शिकयता म्हणून लोक उलयतना हांगासर देव कितें करता आतां जेजू कितें करता आतां म्हजो अधिकार हांवें दाखयचें पडटा म्हाका देवान ह्या संवसाराक कित्याक हांव आयला तो अधिकार कितें म्हणून तो हांगासर दाखोवच्याक देव कितें करता हांगासर एक कोटकार येवन पावता मोगाचें न्हू आनी थंयसर जेजू कितें करता हांगा तो कोटकार येता थंय जावन जेजू दोंगरार जावन देंवून येता आनी कोटकाराक विचारता तुका कितें जाय थंयसर देवाचें उतर सांगता कोंगण्यान देवाचें उतर म्हणटा तो येवन कोटकार कितें करता खंय देवा मुखार सरपटलो आनी नितळ करूंक मौन असल्यार तुका नितळ करूंक मौन असल्यार हांव नितळ जाता म्हणालो त्या दाडे जेजून फस्ट कितें केलें हात विस्तारून ताका आपडलो खंय कित्याक म्हळ्यार कोटकारांक कोणूच आपड नासले आपडल्यार कितें करी जालें नियमा प्रकार 7 दीस ताणें कितें करी जालें भायर रावपाचें जालें ताणें अनक्लीन म्हळ्यार ताका क्वॉरंटायन करी आसलें पूण हांगा जेजू कितें करता पयल्यानच तो कितें करता हात विस्तारून ताका आपडटा म्हणटा देवाचें उतर मोगाचें आमचो देव जावन आसा असलो देव सगळ्यांनी सोडून गेल्यार आमी केदी पाक्की म्हूण आमकां लोक उलयल्यार कितें करता देव मात कितें करता मोगाचें आमकां केदींकच पयस करिना तो आमकां आपडटा आमी सबार फावटी चिंताव जावन पुरो हांवें खंयचेय पातक केल्यान आज म्हाका बेसाव येवना म्हणून आमी आमकांच शिराप घालता वय सबार फावटी आमी चिंताव बा कोंगण्यान कोडयेच्या कोंगण्यान जाल्यार हे म्हजे हाने बराब म्हणटात म्हाका गोत्तू ना तुमच्या कोंगण्यात सांग आसा गी तो वर्ड हे म्हजे हाने बराब म्हणून वर्ड आसा गी म्हळ्यार म्हज्या तकलेंत हेंच बरयलां समजता गे म्हाका हेंच देवान बरयलां म्हळ्यार आमी कितें पळयता ते कश्ट पळोवन म्हणटा आमकां देवान हेंच बरयलां देखून म्हाका हें जालां सांगता गे म्हाका गोत्तू ना तुमी कशें उलयतात म्हणून पूण देवान अशें बरोवंक ना मोगाचें नशिबान फोव जाला म्हणून आमी चिंता पूण आमचे नशिबांत तें तशें न्हय मोगाचें आमचें नशीब जेरेमाया 29:11 म्हणटा कितें म्हणटा आय हॅव प्लॅन्स फॉर यू
प्लॅन्स टू प्रॉस्पर म्हणटा तेही सांगा ना तुझ्या नशिबांत बरें इल्लें तुका जाता आमी सांगता गे तशें बरों ना मोगाचें ना त्या नशा बरें इल्लें जाल्यार कोटकाराचें नशीब खंय आसलें ताणें सिटी भायरूच थंयसर मोराज आसलें तो कितें करता ताका ताचें नशीब तशें दिसलें रे तो कितें करता थंयसर म्हजो एक देव आसा हांवें तो पोरण्या सल्ल्यांत हांवें वाचलो देव आसा तो दयाळ जावन आसा तो नितीवन जावन आसा तो काकुळटीचो जावन आसा कितें लोक म्हाका फातरावन दी जीवशी मारून दी पूण हांव कितें करता हांव उठोन येता म्हणून तो कितें करता मोगाचें भायर सरता कित्याक म्हळ्यार तो कितलेगी शारांत हांव भायर आसता तेन्ना कोण राखता ताका तर देव राखता की ना देव कितलो आमचो देवाचो वेळ कितलो करेक्ट म्हळ्यार ताणें थंय तावन येवन पावोंक की जेजून दोंगरा तावन सकयल येवंक की करेक्ट जाता मोगाचें देखून आमी कितें करता हांव थोडे फावटी आमी चिंतावनाय अयो हांवें रेतीरेग इतलो पावस येता भायर हांवें कशें रेतीरेगेचें ते मागीर काळोख जाता बस मेळटा आमकां मस्त निबा मेळटा वय मो आमकां कश्ट जाता वय मो आनी शेजारची हांव सदां गेल्यार शेजारची कितें म्हणटात कोना पूण वो पटकर काल्यान चिंता कोणी कितें जावन दी म्हाका पावस येवन दी हांव भिजोवन दी पूण हांव कितें करता म्हजो देव म्हज्या वेळार म्हाका आशिर्वाद करता म्हण तो कोणाकच भियेना मोगाचें आमी रक्तस्त्रीच्याक पळयलां वय मो रक्तस्रावाची स्त्री तिका जर तर त्या टायमार पोरण्या सल्ल्यांत रक्तस्त्रियेची स्त्री कोणाय की दादल्या मनशाक आपडल्यारय दादल्या मनशांनी न्हयजे खंय कित्याक म्हळ्यार तांणी ह्या दिना जर तर भायर आयल्यार कितें करता तिका फातरावन जीवशी मारतात पूण ती कितें करता रावल्या की करा जेजू दादलो मनीस त्या टायमार वय मग जेजू दादलो मनीस ती काल्यान करता येवन जेजूचे वस्त्र आपटा गिना ती येवन आपटा मोगाचें म्हळ्यार केदावळे आमी कितें करचे आमचो जेजू येताना कितें जाता आमी देवा मुखार येताना खंयची सखत ताका आपणूक सोडिना मोगाचें केदाळ आमी मौन करता देव म्हाका अशें करता आज हांव मागण्या घेता आज म्हाका बेसाव मेळटा म्हूण आमी मौन करतना कितें करता देव ताका वाट तयार करता मोगाचें पूण केदाळ आमकां अर्द मौन आसता अयो वसोंक नाका म्हाका पूण वसना जाल्यार तो ब्रदर नेक्स्ट म्हाका गरजेक फोन काडिना जाल्यार ह्या त्या ब्रदराक बेजार जायत कोन्ना म्हूण आमी अर्द्या मनान येयल्यार कितें जाता थंयसर देव काम करिना मोगाचें आमचें एकच इंटेंशन आसा जे हांवें वचचें हांवें देवाक मेळचें देव म्हाका आशिर्वाद करता कित्याक आमचो सगळो संबंध आमचो सगळो भरवसो कोणा कडेन आसा जे देवा सांगता आसा जे मोगाचें तेदळे देव कितें करता इल्ले आमकां कश्ट येता तरी कितें जाता आमी धैर्य मात्र सांडूंक नज आमी अब्राहमाक पळयला वय मग अब्राहम केदाळा ताच्या पुताक कन्यान बली पेटोवंक वयर येताना थंयसर गुड्यार बली आसली गे अब्राहमाक कळिताले गे थंयसर कांयच देवाचें उतर थंयसर हिस्ट्री सांगता कित्याक म्हळ्यार तो पर्वताक तो सोडून येताना खंयची शेळी पर्वत सोडून वचना कित्याक म्हळ्यार शेळयांनी खंय आसचें विस्तार जाग्यार मात्र आसतात मोगाचें पूण केदाळा अब्राहम ताच्या पुताक इसाकाक बली पेटोवंक सुरी उखलतना कितें करता देव म्हणटा म्हाका अब्राहमा म्हाका कळ्ळें तूं म्हाका विधेय जाताय म्हणून पूण म्हाका तुजो मेल्लो पूत नाका थंयसर कितें करता एक शेळी आंब्योंक सूर करता खंय केदाळा अब्राहम फाटी पळयता थंयसर एक शेळी आसा देवान कितें केल्लें सगळें तयार करून दवरलें मोगाचें पूण आमी कितें करीचें ह्या सुरी आमच्या गोमटेक येवच्या म्हणसर आमी कितें करीचें देवा खातीर पातयेनीन रावचें मोगाचें कशें अब्राहम रावलो वय मग अब्राहमान थंय पुताक बांदून लांकडान बांदून सुरी उखलच्या म्हणसर ताणें देवाक दिल्ली जाप ताणें फाटी काडूंक ना मोगाचें आमी कितें करता इल्ले कश्ट रावना म्हणटना कितें करता अयो आय एम फेड अप ब्रदर दिस इज इनफ ब्रदर आय कांट गो फर्दर नाव कित्याक आमचे वॉट्सॅपांत आमी मॅसेज दाखयल्यार तुमकां कळटा लोक कशे रडोन आसता दिसाक थोडे फावटी म्हाका हांसूंक येता की
त्यामुळे सगळ्यांनी चिंचा आसा आमी भायर सरतना हो तुमकां भुरगीं ना कितलें बरें तुमी आराम येतात न्हेसतात चलतात रडचीं भुरगीं नात पूण थोडे फावटी आमकां येवची फोनां पळयल्यार आमकां येवची मॅसेज पळयल्यार तुमकां उरले म्हळ्यार 5 भुरगीं आसूं पुरो आमकां कितलीं भुरगीं आसतात दिसाक एटलिस्ट 10-15 भुरगीं म्हणे रडोनंत आसतात मोगाच्यान देखून आमी पळयता पूण आमी कितें करता तांकां समाधान करनंत आसता कित्याक अब्राहमाक पळयतना आमकां कळटा वय थंयसर भुरग्याची ताच्याच पुताची देव विसरतना कशी विसरता कित्याक त्या वेळार इश्माएली आसलो आगारांत जल्मलो आनी एक भुरगोय आसलो थंयसर देव म्हणटा तुवें अदीक मोग केल्लो तुजो एकलोच पुताक म्हळ्यार देव ताका आनीकय दुखोवचें बरें म्हणटा तुवें मस्त मोग केल्लो पूत कोण इजाक वय तो तशें देव कित्याक म्हळ्यार हांगासर आमी आनीक पळयता देवाक मुखार कितें करीत आमकां पातकांतलो सोडोवच्या खातीर कोणाक धाडिचे ताच्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ताणें धाडिचें वय तें दूख देव कशें करता हांगासर अब्राहमा मुखार शेअर करता मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार अब्राहमाक कशें दुखता तशेंच आमच्या देवाकी कित्याक दुखलें केदाळा पत्का खातीर जेजू ह्या संवसाराक धाडिचें जाल्यार ती तो पत्ताक नासतना जल्मलो जेजू ह्या संवसारांत आसतना ताणें केलिंकस पत्ताक करून येतलें मोगाच्यान पूण केदाळा ताणें कुर्सार मरतना कितें जाता आमची सगळीं पत्कां जेजू वयर येतना कितें जाता बापाक जेजूक सोडीचें पडटा कित्याक म्हळ्यार पत्का ताचेर आयिल्ल्या तक्षण ताचो आनी बापाचो आनी पुताचो संबंध कितें जाता पयस जाता मोगाच्यान देखून कित्याक ते एक जावन आसले तो संबंध तुटता म्हणटाना कितें जाता देवाक दुखता मोगाच्यान त्या वेळार तेंच दूख हांगासर अब्राहम कितें जाता ताच्याच पुताक आतां ताच्याच हातान दिवशी मारतना ते सोसूंक जाता की आमच्या भुरग्यांक आमकां दुसऱ्यांनी इल्लेशें दुखयल्यार कितें जाता आमी आयकना वय मातशें सोड आमच्या पुताक इल्लेशें अयो तुजो पूत कितलो पोखरी म्हळ्यार तुजे भुरगे कितले पोखरी म्हळ्यार तुमी आयकतात गे तुमी घरांत कितलेंय जोर करूंक पुरो पूण भायल्यांनी कोणी सांगतना आमकां ते सोसूंक जायना वय आमी ताका फायट करता मोगाच्यान देखून आमचो देव कितलो काकुळटार म्हळ्यार आमचो आमी ताका पातयेतना कितें करता कितलेय तुमचे कश्ट जावन दी मोगाच्यान तो ताका त्या कश्टांतले भायर घालूंक तो ताका आमकां हर एकल्याक वाट करता मोगाच्यान त्या खातीर देवाचें उतर कितें जाता हांगासर तो कोडकार कितें म्हणटा तुका मन आसल्यार म्हाका नितळ कर म्हणटा जेजू कितें करता सगळ्या थंयसर लोकांक दाखोवचे खातीर जेजू कितें करता लोकांनी जेजू कितले सांगले कोन्ना तो कोटकार तूं आपट नाका म्हळ्यार जेजू ताका आपटनूच ताचो हात ताका टच कर देवाचें उतर ते सांगता जेजून हात विस्तारलो खंय मे बी थंयसर जेजूक आडावंक लोक आसलो कोन्ना म्हळ्यार तांकां जेजू थंय वच तूं जेजू ना ताका याजकान भायर घाला तुवें ताका आपणूंक जायना म्हणून कितले जाणां आडावंक येवंक पुरो थंयसर पूण जेजूचें उतर सांगता जेजून ताचो हात विस्तारून ताका आपटून गुण केलें खंय आनी जेजू कितें म्हणटा थंय वचून तो कितें म्हणटा तुवें कोणायक सांगनाका म्हणून आनी कोणाक शिदा वचून कोणाक दाखय म्हणटा याजकाक दाखय म्हणटा मोगाच्यान कित्याक याजकांनी थंयसर नियमा लेविटिकस 14व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार थंयसर आमकां कळटा कोण कोटकार नितळ जाल्यार गुण जाल्यार ताणें याजका सशीन येवंक आसा आनी याजकान सांगल्या बरी थंयसर कानीक भेटूंक आसा मोगाच्यान देखून थंयसर जेजू कितें म्हणटा तूं सीदा वचून कोणाक दाखय याजकाक दाखय आनी ताणें मोइजेन फरमायली कानीक वचून भेटय म्हणून थंयसर जेजू सांगता मोगाच्यान देखून हांगासर आमकां कळटा जेजू पयलेच कोटकाराक कित्याक नितळ करता म्हळ्यार थंयसर आमकां देवाचें उतर दाखयता की जेजू आमकां हर एकल्याक पातकांक म्हळ्यार कशें कोटकाराक शहरांतावन भायर घाल्लो तशें आमकां कोणाक म्हळ्यार आमी सगळीं पातक करून देवातावन भायर गेल्यांक
कोणे सोडल्यारी कोण जेजू आमचो सोडिना मोगाचें देखून आमी चिंता जावं पुरो अयो इतली वर्सां जाली म्हाका इतले कश्ट आसात आनी म्हाका कोण सुटका दिता म्हणून आमी चिंता जावं पुरो मोगाचें पूण आमचो देव कितें करता तो दयाळ जावन आसा तो काकुळदार जावन आसा केदाळ आमी पातयेन रावता कितें जाता देव काम करता मोगाचें देव आमकां आमच्या तांकीतावन केदाळ आमकां सोसूंक जायना ताचेर निसड तो आमकां शिक्षा दिना मोगाचें तो आमकां ताची महिमा सारक्या वेळार तो पळोवचे बरी करता देखून आमी केदीं कशें कितें करचें आमचो बरोसो सांजची गरज ना कित्याक देव कितें करता कशें जेजू देवून येवन पयल्याच त्या कोटकाराक तो खून करता की जेजू आमकां सोडून घालता गे आमकां खंडी जावन सोडून घालिना कित्याक म्हळ्यार त्या दाडा जेजूक आमी देव म्हणून स्विकार केला कितें जाता ताचे पवित्र रगत खंय गेल्यार आमच्या वयर आसता मोगाचें देखून आमी भियोवची गरज ना पूण आमकां तें सत्य मात्र कळीत आसा जे देखून आमी कितें करता आमकां देवान कितली ग्रेस्तकाय दवरल्या आमी कितें चिंता ओ नापते हांव पातकी म्हाका तें सगळें फावो न्हय म्हणून आमी सबार पोटी चिंता मोगाचें पूण केदाळ आमी जेजूक देव म्हूण स्विकार केल्या उपरांत सगळीं बेसां कोणाची जावन आसा आमची जावन आसा आमी रडची गरज ना आमी कितें करचें अधिकारान तें खान घेवचें मोगाचें जर तर तुमच्या भुरग्याक सैरीक आनीक येवना जाल्यार तुमी कितें करचें जेजू तुवें म्हज्या भुरग्याक दवरिल्लो सांगातीन तुवें आतां दिजें म्हाका जेजू हांव तुज्या नांवान मागता ती येवं दी म्हणून आमी इसरनंत आपोवनंत आसा जे मोगाचें तरी एक आतां आमी अयो देवा म्हाका दी देवा हांव उपास करना मागता न्हय देवा म्हणून आनी देवा मुखार रडची गरज आमी कमेंड करची कित्याक आमकां आतां अधिकार दिला आनी ती बेसांव आतां कितें जाल्यात आमची जाल्यार मोगाचेर आमी कितें करता भियान आसल्यान कितें जाता दुस्मनाक करेक्ट कळीत आसा हाचे कडेन संपूर्ण भरवोसो ना केदाळ आमकां भंय येता आमकां भवर्त नासल्या वेळार भंय येता भवर्त आसल्यार आमकां भंय आसा की आमकां भंय येना देखून आमी त्या भियातावन भायर येचें मोगाचें आमी अयो जाता की जावचें न्हय आमकां जायचें म्हळ्यार धैर्य आसा जें आमकां मेळटा तें म्हजेंच बेसांव तें म्हाका मेळचेंच म्हणून आमी त्या अधिकारान इसारीचे देखून पवित्र पुस्तक आमकां केदाळ आमी सांगता की अयो तुवें रडाचे तुवें रेतीर करीचे तुवें मागण्याक वचचे तें पुरा कांय सांगना देव कितें म्हणटा हांवें तुमकां अधिकार दिला त्या अधिकारान म्हजे कडेन इसारा जेजूच्या नांवान म्हजे कडेन इसारा तें कितें जाता तुमचें जाता तोंडांत लास्ट वीक सांगलां हांवें कितें तुमी तोंडांत उलयतात तेंच जाता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें खंयची बेसांव केदेंय जावं दी आमचेच गोव बायलां जावं ती आतां जेन्ना म्हजो गोव म्हज्या सांगात रावना जाल्यार म्हजे बायल म्हज्या सांगात रावना जाल्यार आमी कितें करचें ती कोटी सकत आमी कितें करचें बांदून घालीचें जेजूच्या नांवान खंयची कोटी सकत म्हज्या आनी म्हज्या गोवा मदें म्हज्या बायले मदें ही कोटी सकत काम करता जेजू तुज्या नांवान हांव ती बांदून घालता खंयची कोटी सकत म्हज्या भुरग्याक सेटल जावंक सोडिना ती कोटी सकत हांव जेजू तुज्या नांवान बांदून घालता कित्याक जेजू अधिकारान चल्लो आतां कितें केला जेजून ती अधिकार कोणाक दिला म्हाका आनी तुका दिला मोगाचें देखून आमी कितें करचें आमी भियेचें नव्या मागणें करूंक ना हांवें बायबल वाचूंक ना ओ हांव तितलो म्हजे कडेन पवित्र आत्म्याची सकत ना म्हणून आमी चिंतची गरज ना हर एक आमी अधिकारान इसारतना कितें जाता पवित्र आत्म्याचें बळ आमचें तें काम करता मोगाचेर आमकां सबार पट आमकां कितें भंय आसा ओ आमचे कडेन तितलें पवित्र आत्म्याचें बळ ना म्हणून आमी चिंता पूण केदाळ आमी तें पॉझिटीव करतना केदाळ आमकां तें बेसांव आमचें तें येताना कितें जाता आमचो भवर्त सरता की ना आमचो भवर्त सरता मोगाचेर आमकां धैर्य मेळटा आवय हांवें मागलें मेळटा आवय जेजू आमकां काम करता पूण आमी मागीर कितें करचें देवाक अर्घ दिवंक मात्र रावंक नजो मोगाचेर हर एक पटी आमी आमच्या काळजांत मागणें म्हळ्यार हर एक पटी बसोनूच करचें म्हणना आमी चलोवन येतना आमी काम करतना आमी ट्रॅव्हलिंग करतना कितें करचें देवाक अर्घ दिवनूच आसाचें मागणें म्हळ्यार म्हजो कंटिन्यू संबंध वय रिलेशन क्रिश्चन म्हळ्यार कोण रिलेशन
रिलेशनशिप विथ लॉर्ड देवा संगता रिलेशनशिप दवरचे संबंध दवरचेंच मग्न जावन आसा मोगाचें आमी कितले कंटिन्युअस देवा करगान दिता कंटिन्युअस आमी देवा कडेन उलयता ते मग्न जावन आसा त्याच्या बदलाक आमी कंत करत आसल्यार आमी खंय बसून आसतना थोड्यांक कंत करचे म्हळ्यार एक प्रेस्टेज जाला ओ म्हळ्यार अयो म्हाका कितली कंत आसा कोणता गे म्हाका म्हज्या पुताची कंत अयो म्हाका म्हज्या दुयेची कंत म्हणून आमी कंत करून बसचे त्या वेळा राणी आमकां येवन सिंपती उलयचे वय मू अयो कितली कंत करताय पूण हे सगळें कोणाचें काम हे देवसराचें काम जेजू आनी पवित्रात्मा या देवदूत ह्या वेळार आमच्या सांगता रावानंद मोगाच्या त्या खातीर आमी सिंपती पळोवचे बरी करचे न्ही इमोशनल आमी जावचे न्ही आमी स्ट्रॉंग जायचे कश्ट आसता ते रडोवंक येता पूण आमी कितें करचें ताचे वयर ताचेर जैत व्हरूंक शिकाचें मोगाचें ते सगळे बेजाराय निराशा ते पुरा पवित्र आत्म्या तावन येना देखून ताचे तावन भायर येवन आमी कितें करचें उलोवंक शिकाचें म्हाका बेसांव मेळटा म्हजो जेजू दिता जेजून कशें लाजरसाक उठयलें ह्या म्हज्या निराशेंतले बेजारांतले देव म्हाका उठयता देवान कशें 5 सुंडे 2 माशल्यांनी 1000 लोकांक वाडले तसो जेजू तूं म्हजे सांगत आसय म्हाका तूं जैत दिताय म्हजे म्हाका आशिर्वादांनी भरताय म्हण आमी केदळा तोंडांत उलोवनूच येता मोगाच्यान केदळे जाता आमी चिंतनांतले बरें कितें जाता देव आमकां बेसावांनी भरता तर आमी निमाणे बेसावांक उबे रावया